मगाच्या बा बेणेनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वचपाक सांपलो आमकां सांगून आसा हेरांचे जडती करूं वचनाकांत हेरांनी केल्ले चुकी तुमी केल्ले आसतना कशें म्हण तुमी हेरांची जडती करतात आमी चुकी केल्ले आसतना आनी आमी चुकींत आसतना आमी हेरांची जडती करूंक जायना जडती करचें काम देवाचें जावन आसा दे आमच्या थंय सोंसणीक आनी दयाळाय दाखयता कारण आमच्या चुकी आमी वळखून घेवन आमच्या चुकी आमी चड बरें जावच्याक ते देखून दे आमकां इतले दयाळाय दाखयत आसतना आमी एकामेकाची जडती करचें समानय आनी जडती करचें काम आमचें न्हय तें देवाचें जावन आसा म्हूण सांपावलो सांगून आसा पूण देव एक दीस आम्हा सर्वांची जडती करतलो आनी त्या दिसा वायट जिणेंत जियेल्ल्यांक शिक्षा मेळटली आनी बरें जिवी जियेल्ल्यांक सर्गीचें इनाम मेळटलें आनी देव आमचे हर एकल्याची आमच्या करण्या प्रमाणे जडती करतलो म्हणलो संदेश सांपावली वाचपांत आमकां सांगून आसा तशें आयच्या बांजेलांत जेजू शास्त्रांनी फारिजेवांक हाय म्हणल्या शब्दांनी कठीण रितीन तांकां खंडन करन आसा वैशास्त्रांनी फारिजेव समाजाचे मुखेली जावन आसतले लोकांक ते कायदे नियमां शिकयतले बरी शिकवण दितले पूण जेजू कित्याक तांकां कठीण रितीन खंडन करता कारण शास्त्रांनी फारिजेव लोकांक शिकयतले कायदे नियमा विशयां ते लोकांक सांगतले शिवाय ते जावन ते पाळी नासले हेरांनी सबासकी तांकां दिवचे खातीर ते सगळे करतले ते देखून कितें परत ते करतात देवाच्या मोगान वा पेल्याच्या मोगान ते करिनातले लोकांनी कायदे नियमां मोडल्यार तांची झडती करतले पूण ते जावन दयामया दाखयनातले तांचे थंय कसली दयामया मोवाळाय कसलेशे गूण नासले अशें भायल्यान बरें दिसून भितरल्यान तांचें जिवीत कपटीपणान आनी खोटेपणान भरून आसलें देखून जेजू तांचें कपटी जिवी खंडन करता वय थोडे फावटी आमी शास्त्री फारिजेवा बरी नटन करता जावं पुरो आमी देवळांत येता फिरगजेंत येता देवास्पण करूंक कुटुंबांत आनी समाजांत गेल्या वेळार आमी देवचारा बरी आमी जियेता भितरल्यान एक आनी भायल्यान आनी एक जिवीत आमी जियेता अशें जर तर आमी केल्यार जेजू आमचें जिवीत खंडन करता ते देखून कपटी जिवीत देवा पसंद जायना ते देखून आमी मोगान प्रामाणीकपणान न्यायनितीन आमी जियेल्यार भितरलें तशें भायलें जिवीत एकच तराचें जाल्यार दे आमचें जिवीत पसंद करता असलो संदेश आज जेजू ह्या वांजेलांत आमकां दिवन आसा